त्यांचे खंयचे ते लोकेशन आसा त्या प्रमाणे म्हणजे मडगांव किंवा लोकल सगळे आमी हेचेर विचार करूया पयलीं उलोवप जातलें रेट फ्रीजिंगाचेर त्या पद्धतीन आमी करचो प्रयत्न नक्की करतले आणि हे करपा खातीर हांवें पयलेंच सांगला हे करपा खातीर सगळ्यांचो सपोर्ट जाय जर सगळ्यांचो सपोर्ट जाता कसलीय गोष्ट करपाक आमी फाटीं सरचे ना सदांच जे कोणाक मायग्रंट जे आवटसायडर हांगासर येवन जो बिजनस करतात तेंचे अतिक्रमण जाल्लें आसा दुसरें म्हटल्यार आयज आमचो आरटीओ जे गाडयो रजिस्टर करता जे रेंट एग्रीमेंटाचेर जावं रूम एग्रीमेंटाचेर जे गाडयो रजिस्टर करतात ते वाडलेले आसा आनी ताका लागून आयज गोंयकारांक बिजनस मेळना जर हे रेंट एग्रीमेंटाचे गाडयो जर कॅन्सल जायत जाल्यार गोंयांत जितले आमी ट्रान्सपोर्टर आसात जे सप्लायर आसात तांकां बऱ्या पद्दतीन एक बरो धंदो मेळटलो तो एक विशय आणि दुसरो म्हटल्यार आयज कशें आमी असोसिएशन केलां ते कोणाक लागून केलां तर आमच्या गोंयकारांक प्रोटेक्ट करपा खातीर रावन आपले असोसिएशन क्रिएट करता आणि म्हाका हे सगळ्या तुमच्या थ्रू सगळ्यांक विचारचें एकूच आसा की हे असोसिएशन करून ते कोणाक प्रोटेक्टेड जालां तांकां पयलीं आतां आमी पेडणे आरटीओ म्हापसा आरटीओ पणजे आरटीओ हांकां आमी एक लेटर ड्राफ्टींग केल्लें आसा ते आमकां हे जितले नंबर्स ऑफ व्हेहिकल जे आसात ते तुमी जे हेचेर रजिस्टर करून घेतल्यात रेंट एग्रीमेंटाचेर ते आमकां लिस्ट तुमी दिवचें आनी दुसरें आमी आरटीआर मागला ती हेचेर आमचे ते जे असोसिएशन आतां कोणी तरी केलां भायले आवटसायडरांनी अशें आयकोंक येयलां तेंचेर आमी एक आरटीआर मागतले आनी आमी हे म्हापसा केला आनी स्टेट आयज गोंयांतली जर गाडी महाराष्ट्रान रजिस्टर करतलो ते करून घेयना केरलाची गाडी जर महाराष्ट्रान गेली ती रजिस्टर जायना सो तसोच हो एक कायदो गोंया पुरतो आमच्या गव्हर्मेंटान हाडचो आनी हे जे लीज एग्रीमेंटाचेर जे गाडयो रजिस्टर जाता हो बंद करचो आनी येतो म्हणटा तो एक मार्क आमी घेता एंट्री घेता आमकां घेवपाक येस सर थँक्यू एग्रीमेंटाचेर गाडी रजिस्टर करून करून आयज आमच्या धंद्याची परिस्थिती बिगड जावन पडली हर एक ड्रायव्हर येता 2 महिने कामाक रावता आनी गाडी नवीन घेता आनी ती एग्रीमेंटाचेर रजिस्टर करता ना आयटीओ रजिस्टर करता तो खरोच त्या रूमाक रावता काय ते पॉप सन एक्चुअली तो रूमाक खंय रावता हितून कलंगूट आनी गाडी रजिस्टर मडे आसता अशें सगळें बोगस चल्लां हें तेका लागून एग्रीमेंटाचेर गव्हर्मेंटान हे गाडी रजिस्टर करचे न्हू हे आमच्या गव्हर्मेंटा कडेन एक रिक्वेस्ट करतात आमी अतिक्रमण जाल्लेलें आसा सो म्हाजी एक सरकारा कडेन माननीय मुख्यमंत्री प्रमोदजी सावंत हांकां एक हांव रिक्वेस्ट करूंक सोदतां एक विनंती करूंक सोदतां आनी तांकां सांगूंक सोदतां हो जो कायदो जो आयज हांगासर आसा तो कायदो बंद पाडपाची गरज आसा जाता जाल्यार हो विशय आतां 2 दिसांनी असेंब्ली आसा त्या असेंब्लीन सुद्दां हो विशय काडून ह्या विशयाचेर चर्चा करून आमकां गोंयकारांक ह्या सगळ्या ट्रक ओनर्सांक न्याय दिवचो इतलें असोसिएशन जेंच्यानी ताका तेंको दिल्लो त्या प्रोटेस्टाक आनी आमी आतां येवन आरटीओ असिस्टंट डायरेक्टर पेडणे तांकां आमी मेमोरंडम दिला ऑलरेडी रिलेटेड टू अग्रिमेंटाच्यो गाडयो मागीर रजिस्ट्रेशन ऑफ परमीट कॅन्सलेशन ऑफ परमीट जेंच्या परप्रांतीय लोकांनी जो आमच्या धंद्याचेर काबीज केला जी परमिटां कॅन्सल करपा खातीर आमी पयलीं इन्फॉर्मेशन घेतले आनी तेच्या रिलेटेड कितें आहा तें आमी फुडें तेंच्या वांगडा रावतले आमी युनायटेड जर सगळे जाण रावले जाल्यारच हें शक्य जावंक शकता आतां आमी पळयता प्रत्येक गोंयांत सगळे कडेन हे परप्रांतीय येवन काम करता म्हणटा पळय ते आज वाडूंक लागले कित्याक खंय तरी आमी कमी पडले म्हणून आमी प्रत्येक वेळा आमकां सरकारा कडेन तशी जाय तसो सपोर्ट मेळूंक ना अशें तर आमी घेवन वतात अशें आसा तेन्ना आमकां काम दिवचें आमची ही मागणी आमी कोणाक तशें पळोवंक गेल्यार आमी तांकां परप्रांतीय म्हणून भायर उडोवचें किंवा काम दिवचें अशी आमची अपेक्षा ना.